मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता। संवसारीक समस्यांचे थळावे उपाय सोदपाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भर दिला। नव्यान स्थापन जाल्ल्या अनुसंधान नॅशनल रिसर्च फाउंडेशनाचे पयले गव्हर्निंग बोर्ड बसकेचे अध्यक्षपद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नवी दिल्लीत सांबाळ्ळे। हे बसकेत प्रधानमंत्र्यांनी पर्यावरण यंत्रणेच्या मार्गाक आडमेळी हाडपी समस्या सोदून काडून त्यो पयस करपा खातीर पावलां उबारपाक सांगला। सध्याच्या समस्यांचेर नवे उपाय सोदपाचेर संशोधन केंद्रीत आसपाक जाय अशें ताणें सांगलें। संस्थांचे प्रमाणीकरण करपाचो उलो मारून तज्ञांची वळेरी तयार करप तशेंच उदरगती खातीर डॅशबोर्ड तयार करपाची सुचोवणी प्रधानमंत्र्यांनी दिली। सायबर गुन्यांवांक तोंड दिवपा खातीर फुडल्या 5 वर्सांत 5000 सायबर कमांडोक प्रशिक्षण दिवपाची येवजण केंद्रान आंखल्या अशें सांगून केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी आयज सायबर सुरक्षा ही राष्ट्रीय सुरक्षेचो अभिन्न भाग आसा अशें म्हळां। नवी दिल्लीत भारतीय सायबर गुन्यांव समन्वय केंद्राच्या पयल्या स्थापणूक दिसाच्या सुवाळ्याक संबोधीत करतना तांणी ही म्हायती दिली। सायबर सुरक्षा नासतना देशाची उदरगत शक्य ना। सायबर गुन्यांवांक मर्यादा नाशिल्ल्यान सगळ्या भागीदारांनी एकठांय येवन ह्या धोक्याक तोंड दिवचें अशें मंत्री शाह हांणी ह्या वेळार सांगलें। रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी सांगलां की देशांत इलेक्ट्रीक वाहनांच्या विक्रीत म्हत्वाची वाड दिसून येता आनी 2030 वर्सा मेरेन हो विक्री आंकडो वर्सुकी 1 कोटी जावपाची आस्त आसा। इलेक्ट्रीक वाहनांची विक्री वाडल्यार 5 कोटी नव्यो नोकऱ्यो निर्माण जातल्यो अशें तांणी सांगलें। आयज नवी दिल्लीत सोसायटी ऑफ इंडियन ऑटोमोबायल मॅन्युफॅक्चरर्सच्या 64व्या वर्सुकी अधिवेशनात संबोधित करतना मंत्री गडकरी हांणी सांगलें की देशांत सुमार 30 लाख ईव्ही नोंद जाल्यात। 2023-24 वित्तीय वर्सा 4 चाकी ईव्ही विक्रीत 45% आनी दुचाकी ईव्हीत 56% वाड जाल्या। ह्याच काळात 400 स्टार्टअपांनी इलेक्ट्रीक दुचाकी वाहनां तयार करपाक सुरवात केल्या अशें तांणी सांगलें। नव्या स्क्रॅपिंग धोरणांतल्यान पोरणी वाहनां काडून उडोवपा खातीर अभिनव मार्ग सोदून काडचो अशें मंत्री गडकरी हांणी मोटार उद्देगाक सांगलां। अमेरिका भेटी वेळार शीख समाजाचेर केल्ल्या विधानाक लागून भाजपान आयज काँग्रेसीचे वरिश्ठ फुडारी राहुल गांधी हांचेर टिका केली। भारतांत शीखांक पगडी घालपाक मेळटली काय ना हाचेर आपली लढत आसा अशें राहुल गांधी हांणी म्हणिल्लें। नवी दिल्लीत प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी राहुल गांधीच्या ह्या विधानाचेर हरकत घेवन तांणी परकी मातयेर धोक्याचें विधान केलें अशें म्हळें। तशेंच काँग्रेस सत्तेर आसतना समाज असुरक्षीत दिसतालो असो आरोप पुरी हांणी केला। फाटल्या 10 वर्सांत नरेंद्र मोदी सरकारान शीख समाजाच्यो मागण्यो आनी प्रश्न सोडयल्यात। राहुल गांधीन देशाचे प्रतिमेक बदनाम केल्ल्याचो आरोप करून पुरी हांणी मुखार सांगलें की राहुल गांधी विरोधी पक्ष फुडारी म्हूण अमेरिकेत गेले पूण ते देशाचे कायदेशीर वेवस्थेचेर आनी वेंचणुकेच्या निकालाचेर सतत हल्लो करीत आसात। केंद्रीय नुस्तेमारी पशुपालन आनी दुग्ध मंत्री राजीव रंजन सिंग फाल्यां नवी दिल्लीत जावपी एका कार्यावळीत प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धी सहयेवजण चालीक लायतले। मंत्री सिंग नुस्तेमारी क्षेत्रांतल्या उत्पादन आनी प्रक्रिया क्लस्टराचेर मानक कार्यप्रणाली जाहीर करतले तशेंच 2024-25 वित्तीय वर्सा प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा येवजणे खाला घेतिल्ल्या राष्ट्रीय प्राधान्य प्रकल्पांचेर ह्या कार्यावळीत भर दितले। चक्रीवादळ यागी उपरांतच्या हुंवार आनी पालसणां कोसळपाच्या घडणुकांक लागून आयज सकाळ मेरेन व्हिएतनामात मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 65 पावला जाल्यार हेर 39 जाण बेपत्ता आसात। देशाच्या कृशी आनी ग्रामीण उदरगत मंत्रालयान ही म्हायती दिल्या। ह्या घडणुकांच्या विध्वंसक वळणाक उत्तर व्हिएतनामांतलो फोंग चाऊ पूल कोसळिल्ल्यान जायत्या जाणांक मरण आयलें। पुलाचेर बचावाचे यत्न चालूच आसात। व्हिएतनामचे प्रधानमंत्री फाम मिन चीन हांणी चक्रीवादळांत त्रास जाल्ल्या 5 प्रांतांत आदार दिवपा खातीर $40 लाख दिवपाची घोशणा केल्या। इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो।